Sogniamoci doveva ancora Ulasani Solesporra Quacana Sogniamoci doveva ancora एक गोडीभर उगीच रावन आमचे मोन आमचे काळीज हे मिसाची भेटेंत वांटो घेवंक तयार करूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी देवाचो मोग तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, भाग्योन प्राशी शावेराचे पोरबेक आमी तयारी करता आनी ताच्या रेलिकेचे दाखोवणेंत आमी वांटो घेता. आज पवित्र सभा भाग्योन आंद्रे बारांतलो एकल्या दोर्मदूताची परब आमी समोर उमता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकिले गवले आमी. भाग्योन आंद्रेक जेजून आपोवणें दिलें आनी ताची फावो ती आकारणी केल्या उपरांत ताका जेजून आपल्या सारको बरो गवली जावंक पाठयलो. जेजूची बरी खबर मनशांक परगटूंक भाग्योन आंद्रे गांवांनी भोंवलो आनी शेकी जेजू खातीर मार्तीरपण ताका फावो जालें. दर एका जेजूच्या मिशनरी पाटलावदाराक जेजू बऱ्या गवल्याच्या काळजा सारकिले गवली जावंक आपोवणें आसा. तर आमी जेजूच्या सोरवणेचो मोग अनुभवून आमी जेजू सारकिले गवली जावंक आनी सांडलोल्यांक जेजूशी हाडूंक भाग्योन आंद्रे आनी भाग्योन प्राशी शावेराचे मजतीन ह्या मिसा समोरमणेन देवाचो आदार आमकां मागुया. भयणी भावांनो, सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजून आंद्रेक आपयलो. कारबी तो आसलो. आंद्रेन जेजूचो आपल्या जिवितांत अणभव घेतलो आनी बरो जेजूचो गवळी जालो, बरो जेजूचो धर्मदूत जालो. हेच भाग्योन आंद्रे भाशेन आमी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक अदीक करून सांडलोल्यांक गरजेवंतांक आमी हो जेजूचो संदेश दिवन आमी जेजूचे गोवाय वो बरे गवळी जावंक करपा मागतना जायते फावटी आमी चुकल्या, बरे गवळी जावंक ना, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक आमी वांटूंक ना. घोडी आमी लॉजल्या, घोडी आमी भियेल्या आनी हे भाशेन आमी देवाक आनी भाव भयणीक अपमान केला. हे वेळार आमच्या पातकांची दूख धरून कालदिकायेन बोगसणे मागुया म्हणून हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणी म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट जारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्यांक घेवचो आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Christe,
देवाक आमी दिनवासुया वा काणुया म्हणून मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या रया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुज्या तोर वैभवापासत आमी तुका वखाणटा सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे येशुडी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया आमी सोण एक एकल्या खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया अदीक करून पिडीत आसलेल्या भाव भयणां खातीर आयच्या दिसा काजराचो दीस वा आपल्या जल्माचो दीस मनयता तांचोय विडास करून मागुया जी आमची भाव भयणां परदेसांत आसात तांकां बरी भलायकी राग सांबाळ म्हूण मागुया. भोव व्हडट्या देवा आमच्या मोगाड बापा शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परजेचो गुवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो भाग्योत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाडो दिवन खुर्सार मोरो पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगळ्यांक पूण भोव करून आमच्या गुवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावंक बोड दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. भाग्योंत पावलून रोमाकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. जेजू स्वामी म्हूण तुज्या ओंठांनी उचारशी जाल्यार आनी ताका देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला म्हूण काळजांतान सोतमानशी जाल्यार तुजें तारण जातलें. काळजांतान सोतमाल्यार मनीस प्रमाणीक जाता. ओंठांनी उचारून सांगल्यार मनशाचें तारण जाता. ताचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं कधीच लोजेक सांपडची नात अशें पवित्र पुस्तक सांगता. म्हणटूच जुदेव आनी ग्रीक लोकां मदीं कसलीच ओतोर ना जाली कित्याक सगळ्यांचो स्वामी एकलोच. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक पावूंक खूब ग्रेस्त तो कित्याक सोम्याचें नांव घेवन ताका उलो मारतात तितल्यांकूय तारण मेळटलें. पूण ताचेर भावार दवरल्या शिवाय ताका उलो मारतली कशी आनी ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर भावार दवरतली कशी. खबर परगटपी आसल्या शिवाय आयकतली कशी आनी तांकां धाडल्या शिवाय परगट करतले कशें. आनी पवित्र पुस्तक तेंच सांगता. बरी खबर हाडात. तांची पावलां कितलीं सोबीत पूण बरी खबर सगळींच मानून घेनात. देखूनच इजायस म्हणटा सर्वेस्परा आमी परगटलां तें कोणें सोत मारलां. म्हणटूच क्रिस्ताचो निरोप परगट जावन कानार पडचो आनी तो कानार पडून बावाट उठपण जावचो. तर हांव विचारतां तो तुमच्या कानार पडूंक ना बी दुबावा विरेत कारण शेकन शेक प्रितुमीचेर ताचो ताळो घासता. संवसाराची शिमा पर्यंत ताचो संदेश पावता. देवाचें उतोरें. देवाचे पडोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सभाव गावून जातलो. शेगाचे प्रितुमेचे ताचो ताळो आयकून
सगळीं गावया. शेकाशे पृथ्वीचे ताचो ताळो आयकून येता. ओत्रोळ देवाची मोहिमा वर्णिता. मळप ताच्या हातांचे काम पुरगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. शेकाशे पृथ्वीचे ताचो ताळो आयकून येता. उलप म्हणल्यार नाच, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी सेकंड शेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमे पर्यान ताचो संदेश पावता. शेकाशे पृथ्वीचे ताचो ताळो आयकून येता. शिवर्तमानांक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. गालिल्याच्या दोर्या देगेर चलतना जेजून दोगां भावांक एकलो पेद्रू म्हणटात तो शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांत झाडां मारताले ते देखले. ते खारवी आसले. ताणें म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दवरतात तसले खारवी जायशे करतलो. आनी रोखडेच झाडां सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय थावन फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, जाकोब जेबेदेवाचो पूत आनी ताचो भाव जुआंव, ओड्यार जेबेदेवा आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रापणी शिंवताले ते ताणें देखले आनी तांकां आपयले. रोखडेच रापणी आनी बापायक सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आदलो पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो अशें म्हणो, म्हजो हुस्को आनीक क्रिस्तांव जावंक वो न्हय, पूण म्हजो हुस्को क्रिस्तांव आसा ते क्रिस्तांव कशें जियोंक. My concern is not to have more followers of Christ, but that the ones who are there live like Christ. आनी आतांचो पाप साहेब आपलो हुस्को आमकां सगळ्यांक परगट कोत्ता. आमी जेजूक परगटूंक जाय आमच्या जिवितांतल्यान.
We need to proclaim Christ, otherwise we cannot be called Christians. आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार पुरगुटणार जायना जाल्यार आमी क्रिस्तांव अशें म्हणूंक जायना. आमी कितलीं जाणां आसा एकल्यान आपले जिविताचे चालींतल्यान जेजूक पुरगुटलोलो जाल्यार आयज संवसार कितलो बरो आसपाचो. एक तरणाटो अमेरिकाचो स्टुअर्ट लॉंग म्हणून मोंताना ह्या शारांत तो जल्मल्लो. हुशार आनी ताचे मतींत जायतें चलतालें. हांव व्हडलो फामाद जातलों, हांव बरें बरें शिकप करून फुडाराक पावतलों. पूण भितरले भितर ताचें मन कितें तरी खातालेशें. He wasn't happy with himself. आनी एक दीस ताचे मतींत येयलें, हांव म्हज्या जिवितांत जेजूचो पाटलावदार जातलों. ही कल्पना मतींत घोट जावन सिमिनारींत तो रिगलो. शिकता आसतना ताचे बरोबरचे वो ताचे ओळखीचे ताचेर नदर मारून म्हणटाले, वो मस्त भुरगो, ताचें आपोवणें कितलें बरें दिसना. दे वूड डावट हीज वोकेशन. शिकता आसतना मोटराचो एक उपयोग ताका जावन बरोच गंभीर जालो. आरेचें सिनाल ताका पडलें. आरेन पडलो तो, फाटीं सरलो ना. 2007 ह्या वर्सा तो यातनीक जालो. ओदीक मतींत ओदीक काळजान घोट रिगलें, हांवें जेजूक पुरगूट करूंक जाय. आनी जेजूक पुरगूट करपाक जी भाशेन हांव असो जाल्लो आसा, असल्या मनशाक देवाची गरज, असल्या मनशाची सेवा करूंक हांव वावुरतलों. I will look out to reach out to those in need in the peripheries of life. Wheelchair घेवन वरांची वरां खुमसाराक बसून जे कोण ओस्कोत आसा जिवितांत, पातकां आयकून बोगसून जिवितांत ताणें जायतीं बरीं केलीं. आपल्या जिवितांत जेजूक पुरगूट करीत तो रावलो. भाव भयणांनो, आज भाग्यवंत आंद्रे हाची परब करता पुगीत सभा. ओखोण जेजूचो इश्ट, सिमावचो भाव, तो येरांक जेजूशीन हाडटालो. ही वूड इंट्रोड्यूस पीपल टू जेजस. दुसऱ्या दुसऱ्या गांवच्या लोकांक, ग्रेक लोकांक हाडून ताणें जेजू मुखार दवरलोले. आपलें जिवीत जेजू खातीर खर्चून जोरून मरून ओकोण जेजूचो पाटलावदार तो जालो. वाग्यूंत पावल वायच्या वाचपांत आमकां उगडास करता. खरें म्हणल्यार आपल्या जिवितांत हांवें इतलो जेजूक अणभवला की म्हाका आनीक जेजू शिवाय जिवीत ना. आय डोंट हॅव लायफ विदाउट जेजस. With Jesus, there is meaning in my life. Therefore, it is not I who live, but Christ who lives in me. जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त जियेता म्हज्या जिवितांत. एक मात हें सगळें घडोवंक हांवें जेजूक अणभवला. The most important step in my life is that I have encountered Jesus. आनीक जो कोण जेजूक अणभवता आपल्या जिवितांत, तो देवाचो अणभव, दॅट गॉड एक्सपिरियन्स, ताच्यानूच आपले जिणेंतल्यान जेजूक पुरगूट करूंक जाता. हाका लागून वाग्यूंत पावलू म्हणटा, हांवें जेजूक पुरगूट करूंक जाय, पूण जेजू म्हज्या काळजांत ना जाल्यार कसो हांव पुरगूट करतलों. पुरगूट केल्लें
सगळे आयकोनात बरें आसा, पूण हांवें जेजूक पुरगोट करपाचें काम हें हांवें फाटीं सरूंक जायना. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी क्रिस्तांवचीं जाल्यार आमी पुरगोटणार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर ताच्या जिविताचेर आमी नदर मारीन जाल्यार एकूच आमकां मेळटलें, तो जेजूक पुरगोट करता. आनी हाका लागून आज आमी हांगा आसा. सेंट फ्रांसीस झेवियर proclaimed Christ by his life. He turned down his dream and he brought about the dream of Jesus to proclaim to the whole world. आयज म्हज्या जिवितांत हांवें जेजूक अणभवला. गोडे कसलें दूख, गोडे पिडा, कसलें वायट, गोडे कितें बरेंपण जिवितांत घडलां, तातूंतल्यान हांवें जेजूक अणभवला, देवाक अणभवला. आनी होच अणभव म्हज्या जिणेंतल्यान हांव पुरगोट करतां. आनी हो अणभव म्हाका तर आजून मेळोंक ना जाल्यार बरें, कित्याक हांवें तो सोदून काडूंक पडटलो. आनी सोदून काडीसर म्हज्या जिवाक थार आसूंक जायना. I need to have that God experience in my life so that I can proclaim Jesus. दोर मिसाची भेटेंत जेजू आपले मास रगत आमकां वांटीत आसा. हाचो अर्थ कितें? जेजूक बाबाडटान तर आमी वळखता, ताका शेवता, जाल्यार फुडलें काम जेजू कोत्ता. आमच्या जिवितांत जेजू बदलो पाडटलो, आमचें जिवीत नवें करतलो. आमी जेजू जातल्या, आमी जेजूक पुरगोट करतल्या. खास तरेन जी भाव भयणां जांकां अदीक आमची गरज आसा, जी समाजान सांडलेलीं आसा, जांच्या जिवितांत तांचो संवसार कबार जाला, असल्या मनशांक तांचें जिवीत ल्हाव करूंक, आसो हाडूंक, तांचें जिवीत जिवंक तांकां आमी आदारीत जावंक. आमी असलीं सांडलेलीं भाव भयणां लागीं हाडूंक तांकां जेजूशीन, जेजूचो मोग, बोगसोणें, काकूत, फेकोवणी आनी बरेंपण तांकां फावो जावचे पासत आमी जेजूचे नीज पुरगोटणार जावया. उबी रावया. आनी वेळार देवाचें उतर आमी आतांच आयकलां. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत पाडूंक आनी जिवें करूंक आमचो भावार्थ उचारुया म्हणून स्वत मानता देवाक. सोर पोदेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुस्तार आनी जेजू क्रिस्ता तशें क्रिस्त पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो, आंकवार मरितान जल्मलो, पोंच प्राता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान तुवें मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसोणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून म्हटलां, मागात तुमकां मेळटलें, सोदात गावतलें, दारार मारात दार उगडटलें. असल्याच बावळतान बोरवाशान भरून आमच्यो गरजो मागणी बापाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्म साहेबांनी, याज्ञिकांनी आनी मधमाशांनी आपलें गौलीक मुनियाडपण पालतना सगल्यांचो आनी भोव करून जेजूतावन पयस गेलोल्यांचो अदीक हुस्को धरून तांकां जेजूच्या एकवटान सांबाळूंक ते वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विस्वासान वागतो बाबा, आमकां तुवें आयकून घे.
आमच्या सरकारी आनी राजनितीक वावुरतल्या फुडाऱ्यांनी आपलें कार्य एक धंदो वो वेवसाय म्हूण सोजमना जावंक आनी आपणाचो फायदो वो दुसरे वेंचणुकेन जिखून येवपाचें मन दवरिना जावंक पूण सेवेच्या मनान आपलें कार्य पोरजेच्या बरेपणा खातीर वेवहारान घालूंक ती वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. बागेवोन आंद्रे आनी सा फ्रांसीस शावेर जेजू बऱ्या गवळ्याच्या पावलांनी चलून जेजूची बरी खबर भियेनासतना शिंपणावंक वावुरले. तर तांकां आमी मान दितना तांच्या जिविताची देख आपणावंक आमी वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्या सामान्य आनी दिसपट्या जिवितान आमी कोणाकूच भायरा नासतना पूण चुकलेल्यांक आनी सांडोल्यांक सोवे उदीक मोगाचे दोयाळाचे आनी बोगसणाच्यो सोमोन बांदूंक आनी सांबाळूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळीन आयकून घे. भोव दयाळ बापा, चिंबावार्थान आमची कालतिकायन मागणी तुका उबारल्यांत ती तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. हांव क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Somor pita, amci mora somor buia, admicun autoiar corda, calza amci toiar coia, iamic da carus bejoida, ami amci cimbetuia. Kristaro gotto condita, piun kami hati sauya. Sukice votto yar satle, buktan maruk lagi soya. Kristaro got pivot satle, Amchat mianta doskoya. म्हज्या भयणी भावांनो, हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. शातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी वयले आमच्या नयातली पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा, बाग्योंत आंध्राच्या पोरबे दिसाक तुका भेटयता त्या देण्या वरवीं आमीच तुका मानो आनी तुजे पदवेन बदलली ती देणी परतून घेवन नव्या बोडान आमी बरो. हे परी तूं आमकां दिताय त्या कुर्साक वेंग मारून सोडवणीच्या कामांत जेजूचे सहकारी जावं आनी सासणाक ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक
दिनवासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्ब काड्यान सोर्बताय आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणां जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशांक पोरगोट करच्याक तुवें ती दोरदुताचे बुन्यादीर तीर आनी गोट बांदून दवरले देखून आतां विस्वासान व्हडा मोगान निरंतरीन आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर हे वेळार तुज्या मोगाच्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोळें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bawartaco good for good to ya. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडूनची काल्स आमी तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता वाखाणटा आनी जेजूची कूड आरोगांत शेवतले आमां सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागियोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा सिमियाव आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय
पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. भाग्योंत आंकुआर मारी देवा माई संगाती तिचो पोती भाग्योंत चुजे, भाग्योंत दोर्नदुता, भाग्योंत आंद्रे, भाग्योंत सांत फ्रांसीस शावेर आनी सोर्व काळी तुका मानवोल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताईं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयलां. हेच मागण्या वरवीं आमी जेजूचे बरे पाटलावदार जावं, दुखवलेल्यांक, खोंतवलेल्यांक, ओस्कोतांक आमी आदार दिवन ही जेजूची बरी खबर परगटूंक असलें मोन आमकां जेजू शिकयल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तरणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा तूं सगळ्या वायटांतली, विघ्नांतली, पातकांतली, पिडेंतली तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय, शांती, मोग, बोगसोणें आनी कुडीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वचरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें, आज तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो चेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. कुशालकायेन आनी हांसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिली संसाराचे पाप कातुली आमची काकलूत कर. देवाचे शिली संसाराचे पाप कातुली आमची काकलूत कर. देवाचे शिली संसाराचे पाप कातुली आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोडां रगत आमचे वेता ती आमचे चुट्टी आनी कास धाडना जावं पूण जेज काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडी बरी भलायकी आनी उपकार दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या उंड्याच्या रुपान जिवो जेजू आमकां जण एकल्याक आपयता आपलो पाटलाव करूं आनी सांडोल्यांक आसरो आदार सवकार दिवं. बावार्थान हे जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवंक आयल्यान ती आमी खरें सुभागी. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोम्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडें करून उबी रावन कोम्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faith at this Mass,
We would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. काथोलिक धर्मामध्ये जाणे बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे तानेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोदता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे दाखुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासूया. सगळीं आमी उबी रावया. बापा
धर्मदुताच्या हातांतल्यान आमकां पावलोलें जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रोगताचें जेवण आमी घेतलां. ताचे वरवीं जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडूं आनी उर्बेन बरोवन आमच्या भाव भयणीक जेजूची ओडून हाडूंक आमकां कृपा मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सांडलोल्यांक सोडून काडूं क्रिस्ताची शांती जेवंक तुमकां धाडटा. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट सोमरमल्या पाद्री ब्रिटो ओल्ड गोवा डिनरीचो ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्यान तशेंच प्रवचन केल्ल्या सिमांव रॉड्रिगीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकाच्या दाखोवणेच्या दिसांनी तशेंच नोवेनाच्या दिसांनी दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे परी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कोणूय कुमसा जावंक सोदता जाल्यार तुमचे दावे वाटेन पेंडॉल घातलोले आसा थंय वचून तें करूंक येता. कुमसाराचो वेळ 2 दिसा सकाळीं 5:30 ते दनपारां 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आयचो नोवेनाचो दीस याज्ञिका आनी संस्कारलोल्या दादल्याक फॉर कॉन्सेक्रेटेड मॅन भेटयलोलो दीस म्हणटूच सांजे 3:30चे मीस आमचो गोवळी बाब सोमोरतलो. चोत्राय दवरची. आयज सांजे कुमसार आसचें ना. फाल्यां डिसेंबराची 1 तारीख क्रिस्त येणाचो पयलो आयतार. फाल्यांच्या दिसा 9:15 वरांचे मीस कॅनन भेटयतले. 11 वाजता पोर्चुगीज भाशेन मीस आसतलें आनी 12:15 वरांचेर मिशन ऑफ दामान मीस भेटयतात जे मराठी भाशेन जातलें. डिसेंबराची 2 तारीख संस्कारलोल्या ओस्तोरिया पासत भेटयलोलो दीस. त्या दिसा खेरीत मीस आसतलें सांजे 3:30 वाजता. चोत्राय दवरची. डिसेंबराचे 2 तारखेर सांजे आदेसाक तशेंच डिसेंबराचे 3 तारखेर आख्खो दिसभर कुमसार आसचें ना. बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या फेस्ता दिसा मिसाचो वेळ हे परी सकाळीं 4:45, 5, 6, 7:15 आनी 8:30. दोबाजीक मीस 10:30 जे इंग्लीश भाशेन जातले. दनपारां 12:15 आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. मागण्याक सगळीं उबी रावया. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचीच पासत तुजी विनोदी मागता. जोण एकल्यान आपल्याक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदी ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन.